हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर भूमिपुत्र बिल जेन्ना सरकारान हाडलें न्हू तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी त्याचो निशेध केलो आणि मागीर सरकाराक पांय फाटी घेवचो पडलो. मागीर आतां हे वर्जन 2 कित्याक रे? अरे म्हाका एक सांग, कुमीदाद लँड जे तुमी आतां तेंचे रेग्युलरायज करपाक उठल्या न्हू, मागीर एक काम करा मरे, आमकां गोंयकारांक पयलीं फ्री जागे दिया मरे, सगळ्या फॅमिलीक एक 200-200 स्क्वेअर मिटर जागो दिया मरे. तर तसो जाल्यार तुम्ही आयज तेंकां म्हाका एक सांग, तेंकां जे लँड तुमी आतां हेंचे रेग्युलरायज करूंक दिवंक उठल्या न्हू, कित्याक करपाक उठल्या म्हाका सांग? वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर? कितें रे वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर? तुमकां कळोन चुकला दिसता, तुम्ही विकर सेक्शनान आहा म्हणून आमचे जागे तुम्ही आतां दिवंक उठले सारखे. कुमीदाद कोणाचे बापायचे न्हू, ते कुमीदाद लँड हे गोंयकारांचे. आणि कुमीदाद जे एटर्नीज आहा न्हू आणि जी कमिटीज आहात न्हू, हेंच्यांनी हेचेर निशेध करपाक जाय. वगीर रावन फायदो ना. अरे म्हाका एक सांग, मंत्री कोण रे तुम्ही डिसायड करपाक कुमीदाद लँडाचेर? हां, अरे म्हाका एक सांग, आतां तुम्ही तुमकां वोट बँक जाय म्हणून आख्खे गोंय विकून सोडटले? शेतां थेवंक ना, दोंगर थेवंक ना, बिचीस थेवंक ना, कितें रे मागीर रानां थेवंक ना, हां कांयच दवरूंक ना. तुम्ही कन्वर्जन करून उठलेले मरे पेडणे आनी मांद्रे तेवटेन. म्हटल्यार गोंयकारांनी वचपाचें खंयसर रे? आणि कोणा फुडें नाक फोडपाचें रे? आमकां कर्नाटक आनी महाराष्ट्रा एक्सेप्ट करपाक ना. तेंच्या लोकांक आमी हांगा एक्सेप्ट केला म्हणून तेंचे थंयसर आमकां हे जागे दिताले. महाराष्ट्रान वचत जाल्यार, कर्नाटकान वचत जाल्यार आमकां जागे दिताले ते? कितें रे? हेचेर विचार करपाची गरज आसा. हांव कोणाक ब्लेम करिना, क्रिटिसायज करिना, पूण आमचो हक्क हो. आनी कुमीदाद एक मायग्रंटांक दिवपाची प्रॉपर्टी न्हू ती. कितें रे? मागीर तुमी म्हाका एक सांग, तशें जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवन फुकट रावपाचें आणि गोंयकारांची घरां मोडटले तुमी कुमीदाद जाग्यान आहा ती? हे बरें मरे तुमचें. अरे आयज राजकारण पावयलां खंय रे? बुरशे लेवलार व्हरोन पावयलां मरे राजकारण तुम्ही. कितें रे? राजकारण उरोंक ना. राजकारण धंदो जावन पडलेलो आसा पळय तुमच्या खातीर, आनी तुमचे आसले राजकारणी थंय बसल्यात म्हणून. जेन्ना गोंयकारांक जी वस्तू नाका न्हू आनी गोंयकार ताचो निशेध करता न्हू, ते परत कित्याक हाडटात रे तुमी? हां, नाका न्हू गोंयकारांक ते? कितें रे? आनी आमचे हित सांबाळा मरे, गोंयकारांचे हित सांबाळा मरे. तेंची वोट बँक चड आहा म्हणून तेंकां सपोर्ट करतले तुमी? हेच्या पयलीं सुद्दां गेल्या इलेक्शनाक तुमी एक पार्टी हाडली. ती पार्टी हाडली आनी थंयसर मागीर गोंयकार करून कितें रे थंयसर वोट डायवर्ट केले, जिखोन येवन उजवाड घातलो. कितें आनी कितें गोंयकारांक खातीर केलें? कितें रे? हां, ती पार्टी शेणली. कळ्ळें तुका? अरे म्हाका एक सांग, आयज तुमी सत्तेचेर परत येवपाक जाय म्हणून ही असली बुरशेपणां, इतली दलाली बरी न्हू रे, इतली दलाली बरी न्हू. अरे गोंयकारांचे हित चिंता मरे. आयज गोंयकार वणवणटा. आयज आमचे कडेन बाबा इतले पयशे ना रे. पेडणे 10,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, म्हापशा 15,000 रुपया, वास्को 20,000 रुपया, मडगांव 20,000 रुपया, काणकोण गेलो जाल्यार थंय 7-8 हजार रुपया. अरे आमी जागे घेवपाचे कशे? इतले एफर्ट जावचे ना आमकां. अरे 2001 आनी 2002 सालान 300 रुपयान जागो मेळटालो आनी आयज तोच जागो 30,000 रुपया जाल्लो आसा. कितें रे? आमी एफोर्ड करूंक शकता? करूंक शकना. मागीर ही बुरशेपणां कितें गोंयकारांचे कित्याक चिंतिना? तुमकां आमी थंय निवडून हाडलेले आमचे गोंय राखपाक, गोंयकारपण राखपाक. तुमी आयज मायग्रंटांक राखूंक बसल्यात मरे. आयज गोंयकारांचे आमचे फ्युचर कितें रे? आमच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें रे? कितें रे? आमी व्हडले बिझनसमॅन न्हू, दिल्लीकारा भशेन, राजस्थानी लोकां भशेन, हां बाकीचे गुजरात्या भशेन आमी धंदेकार न्हू. अरे आमी मिडल क्लास लोक. गोंयान व्हडले श्रीमंत लोक कोण व्हडले चड ना. कितें रे? आमचे हित चिंता आनी आमच्या हितान उलया. तुमची बोल्सां भरतात म्हणून गोंय काबार करूंक उठो नाका आनी गोंयकारांक काबार करूंक उठो नाका. आमकां हे तुमचे कुमीदाद रेग्युलेशन जे हाडूंक सोदतात न्हू तुमी, आमी हेचो निशेध करता. आनी आमी तो मेरेन वगीर रावचे ना जो मेरेन तुमी हे फाटी घेयना तो मेरेन. कशें हाडटा ते पळयतले आमी.